धन्य तुका भेटयता पवित्र स्थानांत आमकां नवें रचन केला पवित्र सभेंत आमकां नवें विसाव दिला तुज्या उपकारांक घरगां पाठयता तुजी दया आमचेर देवो म्हूण मागता उतर आयकूंक त्रेता जेवणांत तुज्या आमी भाग घेता संतोशान व्हड उल्हासान सोम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा धन्य तुका भेटयता आमी सर्व पवित्र त्रिंदादेक नामान करून हे मिसाचें बलिदान आरंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचेय सोवे आसूं. क्रिस्तांते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज ह्या नव्या दिसाच्या नव्यानांत आमी प्रत्येक तरान भुरग्यां खातीर आनी तशेंच युवा सणा खातीर प्रार्थुया. कित्याक म्हळ्यार आज आमी पळयता भुरगीं आनी युवा सणां तांच्या जिणेंत क्रिस्ती मौल्यांनी जियोंक साबार फावटी फाटीं सरतात. त्या देखून आमी आज भुरग्यां खातीर तांणी एक बरी जिणी जियोंक तशेंच युवा सणां एक बरो फुडार तांणी तांच्या जिणेंत आसा करूंक आनी क्रिस्तां बरी आमी तांकां एक देख जावंक प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी तांचे खातीर मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. आमी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर्वपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बगेन सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देणयान आमकां सडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायल्ली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाळ भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बाबार्थ दवरता देखून खरी स्वतंत्राय आनी ससनाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना
आमेन. सांग पावलून कॉलसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमे म्हूण स्विकार केला देखून ताच्या सवे जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयल्ल्या त्या प्रमाणे तुमचे जिणेचें पाळां ताचेर रोमून दवरा. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. बोवार्थांक तीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवेश जाया. लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडिल्लें शिकोवणें आनी पोकोळ तत्वशास्त्रान कोणेय तुमकां बोलायन अशें सत्राय करा. हें सगळें प्रथवेच्या मूळ तत्वांतावन उपजावता शिवाय क्रिस्तांताव आराम घेना. कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता. ताचेच उदेशी जिविताचे संपूर्णेत तुमी पावल्यात. तोच सर अधिकाराचे आनी पदवेचे मस्तक. क्रिस्तांतय तुमकां सुनात केल्यात, पूण ती मनशाच्या हातांनी केल्ली सुनात न्हय. बगार तुमची पत्की कूड तुमचे तावन कातरून उडयल्या ती क्रिस्ताची सुनात. पवित्र स्थाना वरवीं क्रिस्ता सांगता तुमकां निकेपिल्यांत मात्र न्हय, ताचे सवे तुमकां जिवांत उठयल्यांत. कित्याक क्रिस्ताक मोरणांतलो जिवांत उठयल्ल्या देवाचेर तुमी दवरलेल्या विश्वासा वरवीं तुमचें तें हें सगळें घडलां. एका काळार तुमच्या अपराधांक लागून तुमी मेल्यात आनी सुनात करूंक नातले कुडीन जिवेन आशिल्ल्यात. तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरलीं. सर आमचे अपराध ताणें आमकां बक्षिल्ल्यात. कायद्यासरी आमचे विरोध आशिल्ल्या अपराधाचे लेखपात ताणें पुसून काडले आनी ते कुर्सार किळोवन नाश केले. अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक ताणें पडाव केले आनी आपल्या जैत्याच्या परगड परिवारान ताणें तांकां कैशेन केलें. देवाचे उतार हे. देवाची ओडोवकार. Someistan serves por kitlo boro. हांव तुका महिमा दिता देवा म्हज्या राया. सदांकार तुजें नांव हांव वाखणटा. दिसान दीस तुका हांव दिन वाचता आनी ससना तुज्या नांवाची स्तुती करता. Someistan serves por kitlo boro. सुमी दयाळांनी काकुळदार. सोंसणी कायनांनी प्रिती मोगान भरलोलो. समेस्तान सर्वेस पोर कितलो बरो. सगळे आपले असणे थंय कनवळाये भरलोलो. Someistan serves por kitlo boro. Someistan serves por kitlo boro. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
हांवें तुमकां विंचून काडल्यान म्हणटा सोमी तुमी भायर सरून वचून बाळता तसलें फळ दिवच्या Alleluia, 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 Alleluia. Lord, bless my heart and lift that I may worthily proclaim your gospel. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सोवे आसो सालोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी ते मागणे करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगराक चडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणे करून करचिली. दीस उजवाडतच आपल्या शिसांक ताणें सरशी आपयलें आनी तांच्या मदल्या 12 जाणांक वेंचून काड तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें. ते 12 जाण हे सिमांव जाका ताणें पेद्रो म्हूण नांव दिलें आनी तसो भाव आंद्रे, जाकोब आनी तसो भाव सुवांव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, मातेव आनी तोमास, आल्फावाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटाले तो सिमांव, जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत. उपरांत जेजू तांच्या सांगाता दोंगर देंवन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड समो ताचे भोंवरी आसलो. तशेंच सगळ्या जुदेया प्रांतांतावन, जेरुसलेम शारांतावन आनी दर्या किनारेच्या तीर आनी सिदोन शारांतावन एकठांय जाल्लो एक व्हड लोकां समूह थंय आसलो. ताची शिकवण आयकूंक आनी आपापले पिडे शिड्यांतले गूण सांगूंक जाय म्हूण थंय तीं आयिल्लीं. देंवसाराचे उपाद्र भोगतलीं तीं थंय येवन बरीं जातलीं. जेजू तावन दैवीक सक्त भायर सरन समेस्तांक गूण करतली. देखून तो लोकां समोर ताका आपणूंक म्हूण ओरडातलो. देवाचें उतर है वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जशें हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे आज आमी प्रत्येक तरान भुरगीं आनी युवा सणां खातीर ह्या मिसा वेळार मागता. आनी भुरगीं आनी युवा सणां विशयांत आमी इल्लें चिंता आटोवंक प्रयत्न करया. मोगाच्यानो एक काल आसलो तेन्ना ही माध्यमां ह्या आमी म्हणटा आजकाल वॉट्सअप, फेसबूक ह्या इंस्टाग्राम आनी विविध तरांचीं माध्यमां नातलीं. पूण घरभर मनशां, घरभर भुरगीं आनी कोणायकी हांगासर एकसूरपण म्हणलें भोगानातलें. कित्याक तें एक संबंदाचें जिवन, तें जीवन आसलें आनी ह्या संबंदांत केन्ना भुरगीं मेळटात खंडिसावन तें संतोश, तें सदांच संभ्रम. आनी आमी सर्व जाणां भुरगीं, आमी सर्व जाणां देवाचें एक देणें आनी देवान आमकां फावो केल्ली म्हणलो विश्वास बाबत दवरून आमी सर्व जियेता. पूण आधुनीक संवसारार आमी एक नजर घाल्यार आमकां हाच्या मदें भोव चड फरक ह्या व्यत्यास दिसता. जशें हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे एका काळार घरभर भुरगीं आसलीं, पूण आज आमी पळयता एक या दोन भुरगीं जाणां. कित्याक म्हणल्यार आजकाल भुरग्यांक वाडोवचें तितलें सुलभेचें काम न्हय. पूण आमी जाणां जावंक आसा केन्ना आमी एक भुरग्याक जल्म दिता तेन्ना आमी एक जबाबदारेचीं मनशां जावंक आसा आनी जबाबदारेची जिणी आमी जियोंक आसा. तेन्ना मात्र भुरग्यांक कळटा की आमी आमच्या वडिलां बरीं
आमच्या आवय बापाय बरी एक आदर्श जिणी जिवंक आसा. पूण आयच्या समाजांत आमी पळयल्यार जशें हांवें सांगल्या बरवें वॉट्सअप फेसबूक हातूंत साबार फावटी भुरगीं युवकां मेतेर जातात. जशें आदल्या एका कालार एकसुरपणाची तें बोगाप भुरग्यांक तें नातिल्लें. पूण आज आमी पळयता 12, 13, 14 वर्साचें भुरगीं आपल्या स्टेटसार वॉट्सअप या फेसबुकार आय एम फिलींग लोनली, नो वन इज विथ मी असलें स्टेटस घालचें आमी सर्वांनी पळयलां सांग पुरो. कित्याक हो एक अंतर, कित्याक हें एक चिंताप भुरग्याच्या मोतींत येता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर संबंद ना. जशें भुरग्याच्या वडावळी खातीर आवय बापायनी मात्र न्ही हर एक वडिलांनी एक जबाबदारी खाण घेवंक आसा. आनी ही जबाबदारी खाण गेल्यार मात्र आमी एक भुरग्याक एक बऱ्या नडतेन बऱ्या मौल्यांनी वाडोवंक शकता. नातर आमी चुकोन पडल्यार आमी भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक खंडीत जावन सांगूंक जायना तूं सारके वाटेर वचूनाय, तूं खंयी आड वाटेन वचून आसाय. त्याच देखून मोगाच्यान आज आमी भुरग्यांक आमच्या उलोवण्यान तांकां बरी देख दिनासतना आमच्या जिविताद्वारी तांकां आमी आज चलोवंक आसा. टुडे पीपल डोंट सी युअर स्पीच, रॅदर दे सी युअर एक्झाम्पल. हाव यू लिव that makes an impact on your child and it follows you. त्या देखून आज आमी आज भुरग्यांक आनी तशेंच युवा सणाक आमी थोडी संबंदां जियोंक तशेंच मुखार वाडावळीक थोडी सुत्रां आमी आज दिवंक आसात आनी आमी आमच्या जिवितांत तीं सुत्रां पाळोवंक आसात. त्या देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो पयलें आमी आमच्या भुरग्यांक वेळ दिवचो. आमी साबार फावटी आमच्या कामांत मेतेर जाता. सारकें एक बरी जिण जियोंक आमकां एक बऱ्या कामाची गरज आसा आनी आस्त बदीक आमकां जाय. पूण हाचे सांगाता आमी भुरग्यां खातीर भुरग्यांक सांगाता आमचो वेळ दिवंक आसा. भुरग्यांची समस्या कितें, भुरगें कशें जियेता आनी भुरग्याक म्हाका म्हजें तें कालें सांगूंक आसा तें आयकूंक हांवें आज एक वेळ तयार करूंक आसा. केन्ना हो वेळ आमी तयार करता तेन्ना भुरगें केवल दैहीक रितीन मात्र न्ही मानसीक आनी इतर संगतींनी एक बरें भुरगें जावन जियोंक ताका साध्य जाता. दुसरें जावन आसा भुरग्यांक जबाबदारी शिकोवची. आजकाल आमी पळयता केन्ना भुरग्यांक ह्या युवा सणाक एक जबाबदारी दिता. तांणी तांच्या मतीच्या पडद्यार येवचें पयलें पिंतूर जावन आसा सलवणी. कित्याक म्हळ्यार आज सलवणी कोणूय स्विकार करूंक आयकना. कित्याक म्हळ्यार केन्ना सलवणी आमी आमच्या जिणेंत आपणयता तेन्ना लोक आमकां इन्कार करता या लोक आमकां तांचे तावन पयस करता म्हणलो एक मनोभाव दवरून आज साबार फावटी जबाबदारीची जिणे जियोंक आमी फाटीं सरता. त्या देखून भुरग्यांक ल्हानतावनूच एक जबाबदारीचें जिवन कशें मुखार तिणें हें जिवन फूड करूंक आसा आनी कशें हाका ताणें तयार जायचें हें आमी वडिलांनी तांकां शिकोवंक आसा. तिसरें जावन आसा कश्टां नश्टांत कशें जियोवचें तांचें तें एक आमी अनुभव तो रचूंक आसा. कश्ट नश्ट आमच्या जिवितांत आमी पळयलां सांग पुरो, पूण साबार फावटी आमी चिंता आमच्या भुरग्यांक हे कश्ट येवंक नजो आनी हांणी बरें एक शाबीत जिवीत जियेचें म्हणून. पूण हें खंडीत जावन साध्य ना. कित्याक म्हळ्यार कश्ट नश्ट हर एकल्याच्या जिवितांत स्वाभावीक आनी त्या देखून तांकां शिकयचंय कशें हे कश्ट आमच्या जिणेंत येताना फूड करून जियोंक. पूण आज आमी पळयता भुरगीं
कष्ट नष्ट फूड करच्या बदलाक जिणी अंत्य करचे एक प्रयत्न साबार फावटी करतात आनी त्या देखून आमी वडिलांनी एक मार्गदर्शन तांकां दिवंक आसा आनी मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी आज भुरग्यांक विधेयपणाचें जिवीत जियोंक शिकय जाय साबार फावटी जशें एक काल आसलो जशें वडिलां सांगतात तशें भुरगीं आयकतलीं पूण आयचो समाज एक परिवर्तन जाला जशें कालें भुरगें विचारता कशें कालें भुरग्याक जाय तें वडिलां आज दिवंक प्रयत्न करतात आनी भुरग्यांचें उतर साबार फावटी आयकतात त्या देखून केन्ना वडिलां भुरग्यांक विरोध जावन चलतात तेन्ना आमी साबार फावटी पळयलें जशें एक फावटी एक न्यूजार आयिल्लें एक भुरग्याक तुवें टी व्ही पळयल्ली पुरो वचून शीक म्हणल्याक तें भुरगें गळपास काडून घेता आनी तशेंच एकलो युवक आपणाक ह्या रितीचें बायक जाय आनी आपल्या बापा लागीं वचून विचारतना बापाय म्हणटा तें दिवंक म्हज्यान साध्य ना आनी तो ताचें जिवीत अंत्य करता असलें एक जिवीत आमी साबार फावटी पळयता पूण आज आम्हा सर्वांक एक आपोवणें आसा तें आपोवणें जावन आसा देवाक खाल जावन जियोंक ते केन्ना आमी देवाक खाल जावन जियेता तेन्ना आमी आमच्या भुरग्यांक बऱ्या वाटेन चलोवंक शिकयता मोरी माय आनी भगवंत कुटाम आमकां एक वर्तें मेलफंक्त जावन आसा तांणी तांच्या जिवितांत कसले कश्ट नश्ट आयल्यारी जेजू मोरयेक आनी आपल्या बापाय जुजेक विधेयपणान जियेलो आनी तशेंच मोरयेन सर्व संगती देवाच्या इच्छा प्रमाणे देवाच्या कुशेक खालतीमान घालून ती जियेली आनी तशें जावन ती आज भगवंत कुटाम जावंक पावली त्या देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी प्रयत्न करया आमच्या भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवया आमची भुरगीं बऱ्या क्रिस्ती मौल्यांनी वाडोवंक आमी मागया आनी तशेंच आमी देवाचें मुखामळ आमच्या भुरग्यां मदें जावया आमेन. काणिकांची सोम्या तुका समर्पिता जियेर उपकार जावं दुनिया तुका आमकांच भेटोवन दिता आमकांच भेटोवन दिता हुंडो आनी होवाय तुवें आमकां दिल्लो आतां बोटां जोडून मनशा वावरान केल्लो क्रिस्ता कुडीन तो वेगीच बदलतलो जिणी आमची पवित्र करतलो क्रिस्ता कुडीन तो वेगीच बदलतलो जिणी आमची पवित्र करतलो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. देवा आमच्या बापा तूं खरी भक्तीची आनी शांतीची सर तुज्या महिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवं एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवेदार आनी ससनाच्या हा देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकुळ तुवें हें रचलें. ताचे स्वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणता. तारण मेळ्ळेली तुजी परसा सरकाराका कळसान तुका दिन वाजता. तुज्या सक्ता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी ही स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजो क्रिस्ताची कोडू आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सुसंकेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हटलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. हे म्हजी कोड तुमचे पासत समर्पोवची. त्याच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबाड तसो कोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता. आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमां समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या कोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन ती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरी देवाची माये सांगाती भगवन सुजेत सपती भगवन धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जे हे सोतय पवित्रत्मेच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळ्ळेपणां दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शरात्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसो. माया मोगोसो कुर्तू सावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. Lord Jesus Christ, give us eternal life, we receive it. May the receiving of your body and blood, Lord Jesus Christ, not bring us to judgment and condemnation, but to loving mercy be for us protection in mind and body and healing remedy. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शिलयेच्या जेवणाक आपोवन लाभली आमी सर्व सौभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. Lord Jesus Christ, keep us safe for eternal life. तू मुझे दई सदा राव तू मुझे दई दैवीक कृपेन भर तूं म्हाका. मास तुजे कितले स्वादी रगत हे बोआमोली आत्मीकटाय सदां दिवचे. अत्रेक्त सौम्या हांव सेवक तुका Postaj म्हाका दुसरे कितें जिये म्हाका नाका सौम्या. तूं जाय म्हाका. अत्रेक्त सौम्या हांव सेवक तुका मासा रक्तान
कितलो अमोलीक देवा मोग तुजो देखून मनशाची संतत तुज्या पाकाट्या काल आसरो घेवंक येता. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतला आनी सर्गींच्या देण्या सोकून आमच्या आत्म्या तशेंच कुडींत आमी बोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्ही बगार जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वसूं हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पेज नंबर 48. नवो दीस. जल्म दिल्ल्या वडिलांक आपल्या भुरग्यांनी तांकां पाटी दिवची म्हत्वाची खणीक सावन आसा विधेयपण. विधेयपण म्हळ्यार ताणें सांगलेलें करचें मात्र न्ही, तांच्या उतरां फाटल्यान मोगान संतोशान कसली करणी बऱ्यान करची. ह्या वरवीं तांकां गौरव, तांची सेवा, मान, तांचें बरेंपण आनी उतार प्रायर तांची सेवा करची. मोंती सैबीण देवाक विधेय जाता आनी म्हणटा हांव सर्वेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. कुर्साचें मरण नालिसायेचें तरी तो स्विकार करता. बापाचे कुशेक खालतीमान घालता. म्हजी कुशी न्ही तुजी कुशी जावं. पावलूच्या उतरा प्रकार भुरग्यानो तुमच्या आवय बापायक खाल सावन चला. हें तुमचें कर्तव्य. प्रस्तुत कुटुंबाचेर नदर केल्यार आमकां आमच्या कुटुंबांनी वडिलांक मान आसा गी. सांगाता मेल्या सकळ लागीं सरया आमचे दाळे एकया मोर एक हो गळसिया ओढता हितलानी सोद्या हे मोती सैबिणी सरस्परा देवान तुका जेजूची आवय सावन विंचून काडली आनी सबार देण्यांनी तुका नेटयली. ह्या खातीर आमी तुजे संगता संतोश पावता आनी देवा बापाक अर्गां दिता. तुज्या सल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय. तुज्या जिणयेंत सडवंदराची आवय सावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण सामच्याक तुवें सहकार दिलोय. त्या खातीर आमी तुजो उपकार बावडता. हांव सुमयेची चरणदासी म्हूण प्रसारून देवा मुखार संपूर्ण कल्ती जाली आनी देवाचे कुशेक तुज्या जिणयेंत पयलो सागो दिलोय. त्यागाची आनी कसनाची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय सावन नेमल्या आसता आमच्या कुटुंबाचेर तुजी दराळ आशिर्वादां मागून दी. आमच्या कुटुंबांत मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबांत संतोशाक कारण तुमचे व्यक्ती आमकां कर. हे मोती सैबिणी तुजे बरे कल्ती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर आमच्या कश्टांत, दुखांत, विघ्नां, अनवरां आनी पिडेशिडेंत आमकां पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचे सर्व तुज्या पुता लागीं मागून दी. हे मोती सैबिणी आमेन. आमा पासत विनाती कर मोती सैबिणी. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावोवचे खातीर प्रार्थुया. हे मोगाळी मोती सैबिणी तुजी देख घेवन आमच्या कश्टा नश्टांनी पिडे शिडे वेळी भावार्थांत दंडळ नशें
बगार शांती समाधानाची येवन देवाची खुशी आमची जिणेंत पाळोवंक तुजें प्रेरण लाभय. आमी वडिलांनी आमच्या भुरग्यांक समजून तांचें पालन पोशण मोगान करूंक आनी भुरग्यांनी वडिलांक कालसावन जियोवन आमची कुटुंबां भावार्थाची आनी शांती समाधानाची बिडार सावन रुपांतर करूंक तुजी ससाई मागता. हे आमी मागता तुजे कुशीन जल्मल्ल्या देवपुता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. आमेन. भावार्थाची प्रार्थना. काकुलदारा बापा यात्रेक संवसारांत जियोवच्या पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी आनी संध्यांनी जेजूची बरी खबर सुतमनूंक आनी सर्गींच्या राजाक सोबतात असलें जिवीत जियोवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. मोठी सायबिणीद्वारी आयक आमची प्रार्थना येसुम्या. मोगाळा बापा आमच्या शेतांनी तुवें केल्ल्या विचित्रा पासत आनी तुका अर्गां दितना आमच्या गांवच्या सर्वांक दिसपडतो ग्रास दी म्हूण मागता. मोठी सायबिणीद्वारी आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. मोगाळा बापा आमकां भावार्थाचें देणें दिल्ल्या पासत तुका आमी अर्गां दितना आमच्या गांवच्या अनेकी साबारांक हें देणें फावो कर म्हूण मागता. मोठी सायबिणीद्वारी आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. आमच्या कुटुंबांत पयस परगवंत जियोवच्या संध्यांक तुजें बेसांव दी. तांचे वावटीक बरो प्रतिफळ लाभय. तांकां बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता. मोठी सायबिणीद्वारी आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. बापा मोती सायबिणीद्वारी आमच्या रयतांचे कृपेक तुजें एक देणें जावन आसा. मागता आमी साय पुरतो पावस आनी बरो हावो फावो कर म्हूण तांचे वावटीक तूं सदां बरो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. मोठी सायबिणीद्वारी आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. मोती सायबिणीची लागीं तुमचे जबाब आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी देवाच्या मोगान पेटलेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी आवय बापायक कालती जावन जियेल्ले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी कश्टांत अनवरांत तिरासाण सांबाळलेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी समयाच्या पाशावांत बागी जाल्ले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी बापाची काकुळत दाखयिल्ले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी विधेयपणाच्या आदर्श आमा आमा पासत पासत विनंती कर. मोती सायबिणी मागण्यांत तिरासाण सांबाळलेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी पवित्र सभेक सदां सांबाळलेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी पिडेस्तांक भलायकी दिलेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी गरजेवंतांक तीर आदार बसयलेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी आमा समेस्तांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी मरणाच्या तणेर पोटलोवन धरलेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी जेजूचे कृपेन पवित्रपण लाभोवचे आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी फुलगातींतली सुटका दितेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी हेमकोंडांतली राखतेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी भगवंत आत्म्याक उल्हासान भरतेले आमा पासत विनंती कर. मोती सायबिणी संतोषाच्या आनी उल्हासाच्या कुरोवा आमा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले वस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले काकूट आमची कर. Cristo
ओ गोळसिया मोरिये सुस्तिकार काते पोन मागोनी निस्कर पोन उपकार माये मागता परवशान भरता मोरिये ओ गोळसिया मोरिये मोरिये ओ गोळसिया मोरिये. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. स्वामी तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी तुमकां राखूं. आमेन. स्वामी आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमची काकुळट करूं. आमेन. स्वामी ताचें प्रतिरूप तुमचेर कसो आनी तुमकां समाधान दिवं. आमेन. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शेकाये मान तुका वगडाप तुका हरसून गायता तुका मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवान पुरुषाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या बाबा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.